आज आमची चर्च आहा पळय सालिगांव थंयसर ड्रेनींग लागून इश्यू जाला आनी ती इश्यू जाला म्हणजे तुमचे कितें इश्यू जाला म्हणटकच ते कोणी पळय फादराक हात उखल्ला आनी फादराचेर हात उखलून फादराक मातशे प्रोब्लेम जाल्लो तेन्ना कितें जालां हेंच्यानी हो कायदो हातीन घेवपाक कोणाकूच रायट ना तेणी कितें आहा पळय ते आपले पंचायतीक जावं खंयची कन्सर्न ऑथोरिटी आहा पळय तेंकां सांगूंक जाय आसलें अशें करप हें सारकें न्हू आनी फादर हो देवाचो मनीस जो एका सांबाळटा पळय तो तेन्ना हें केलां पळय तें एकदम चुकीचें आहा तेन्ना हेचेर आमी आतां पुलिसान सगळो लोक जमलेलो गांवचो आनी तेचेर लोकांक आमकां पुलिसेक सांगलें हेचेर स्ट्रीक्ट एक्शन घ्या अशें घडोवंक जायना हो कायदो हातीन घेवपाक कोणाकूच रायट ना आनी हो कायदो हातीन घेतला म्हणून पुलिसाकूय हे बरें जावना तेन्ना दिसूंक ना तेका तेंच्या सांगलां आमी हेचेर एक्शन घेतले म्हणून कोणें कायदो आपल्याच्या हातीन घेवपाचो ना आनी ह्या जोझफाक रायट ना पॅरिश पेस तो रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ द विलेज अँड ऑफ द इन्स्टिट्युशन ऑफ द कॅथलिक चर्च इज पुट इन चार्ज ऑफ द विलेज ऑफ सालिगांव सो जोझफाचे कितें प्रॉब्लेम आहा जाल्यार कितें जावं दिलें इलिगल ऑर लिगल ही हॅड टू क्वेश्चन इन अ नायस वे एन्ड आस्क द पीपल द कमिटी ऑफ द चर्च टू फायंड आउट बट ही हॅड नो राईट टू टच द पॅरिश पेस सो आय कंडेम द एक्ट ऑन दिस जोझफ D'Souza is where my petrol pump into the church and the police has to act as per law because the rule of law has to prevail. So this is it and the police have to act and punish this.